तुमचे जे विशेष लोक असतात तुमच्या खातीर मदत आज सगळ्यांनी फुडें करूंक जाय आणि आमच्या मिनिस्टर सुभाष प्रभुसाय यांच्यानी बऱ्यापैकी कष्ट घेतले त्रास काडटा की आमच्या गोंयांत सुद्दां हे जे दिव्यांग लोक आसा तेंच्या खातीर कष्ट घेवन आमी सगळे गुरू आसूं किंवा सिद्धेश आसूं आमचो जोशुआ आसूं तुमचे बाबा सुद्दां बऱ्यापैकी सगळे कामाक सगळे जाण हे सगळे वयर आहा ते सुद्दां सपोर्टीव आसा आमकां गोंयांत एक असो एक आदर्श सगळ्या जगभरा खातीर तयार करपाचो आसा की हे जे दिव्यांग किंवा विशेष लोक आसात त्यांच्या खातीर हांगा सगळ्या प्रकारची सुख सुविधा जी आसा ती हांगा आमच्या ह्या आस्थाच्या हितून उबी आसतली आणि जगभर ह्या संस्थेचें नांव पावोवपा खातीर आमी प्रयत्न करया तितून महिलाचो दगड म्हणजे आयज हे फावंडेशन स्टोन जाला तर सगळे आमच्या ह्या परिसरातले जितके म्हणून भुरगे आसात तांकां हांगा रावपाक मेळटलें तेंचें जीवन बरें करपाक हांगा सुविधा मेळटली अशें व्यवस्थित काम जे आसा ते ह्या बिल्डिंगेन जावपाचें आसा तुमी बेगीन करून दिया तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हे डिजेबल्ड किंवा दिव्यांग लोकां खातीर काम करपाचें ठरयलां पळयलें आमी की सुभाष तेणे आत्तां म्हाका सांगलें की तेणी जितके कश्ट घेतल्या फावटी मारल्या ते पळयल्यार अशें दिसता की खरेंच तो रेव्होल्युशन हाडटा आमच्या गोंयांत ह्या अशा दिव्यांग लोकां खातीर आणि आदरणीय नरेंद्र मोदीजी ह्या विशयान खूब एक्टीव आसा की अशे समाजातले घटक ज्यांच्या खातीर काम खरेंच करपाचें आसा ते सुभाष त्यांच्या पावलार पावल दवरून गोंयानूय काम करता आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतूय ह्या विशयान बरें पॉझिटिव्ह दिसता तर ह्या सगळ्या जर समजा गव्हर्नमेंटचे लोक ह्या सगळ्यांच्या फाटल्यान उबे आसा सगळे जर ह्यो सामाजिक संस्था ह्या सगळ्यांच्या फाटल्यान जर उबे आसा आणि समाज तुमच्या सारकिल्ले जर ह्या सगळ्यांच्या फाटल्यान उबे आसा म्हाका दिसना गोंयाक बरें आनी दीस येवपाक उशीर लागतलो त्यामुळे आमी सगळ्यांनी सामाजिक संस्था असो गव्हर्नमेंट असो आणि तुम्ही आमी सगळे सामान्य लोक असो या सगळ्यांनी अशा विशयाक जे पळय ते हातभार लावचो आणि ह्या दिव्यांग लोकां खातीर आमी सगळ्यांनी सपोर्टीव रावचे देव बरें करूं मंत्री हांगा आसात तांच्याकडे एक खातें आसा त्या खात्याचें नांव जावन आसा डिपार्टमेंट ऑफ एम्पॉवरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हें खातें म्हाका दिसता एक वस्तू जाल्यार सेपरेट एक खातें जाय आशिल्लें म्हणून आमी खूब ते मागणी करताले आनी ते आमचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यानी मान्य करून आप सुभाष देसाई जे ऑलरेडी सोशल वेलफेअरचे मंत्री आसा तांच्या कडेन हाची पूर्ण धुरा दिल्ली आसा आणि अंडर हिज डायनेमिक लिडरशिप वी हॅव बीन एबल टू डू सो मेनी थिंग्स अक्रॉस द स्टेट स्कूल इज वन पार्ट ऑफ इट बट अपार्ट फ्रॉम द एक्सेसिबिलिटी आपल्याला जाय आसता प्रत्येक जाग्यार जर आमी वतले जाल्यार बिल्डिंग्स एक्सेसिबल नासता दिव्यांग लोकां खातीर त्यो एक्सेसिबल कशें करपाक जाय मागीर ताचे कडेन वोकेशनल ट्रेनिंग जातलें वोकेशनल ट्रेनिंग करून फुडें कितें जातलें सर्टिफिकेट आसतलें आतां स्वामीजी जेन्ना वताले क्लासीक तेन्ना स्वामीजीन बरो प्रश्न केलो की हांवें कितें सर्टिफिकेट तुमी दितना कशें कितें हाव डू दे गेट रेकॉग्निशन ताजेर सुद्दां आतां मान्यमंत्र्यान फुडाकार घेवन ते गोवा बोर्डाचें सर्टिफिकेट सुद्दां तांकां स्किल बेस्ड सर्टिफिकेट तांकां मेळपाची सोय आयवडी शिलान्यास करपाक दवरले आसात आमचे भितर आसात आमचे तपोभुमीचे परमपूज्य पद्मश्री विभूषित रमेश्वर मुंडाचार्य तांकां आनी तुमकां सगळ्यांक म्हजो जय सच्चिदानंद आमचे मदीं जोशुआ बाब आसात आमचे प्रोफेसर पावसकर तशेंच सिद्धेश कोडकर हांगा उपस्थित आशिल्ले आस्था आनंद निकेतनाचे सगळे मॅनेजमेंट तशेंच आमचे परमपूज्य ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीच्या मठांतले सगळे अनुयायी भक्तगण आमचे सगळे स्टुडंट्स टिचर्स मॅनेजमेंट म्हणजे मोठा भाव येणारो पयस सुवातेर हांव तुमकां सगळ्यांक परबी दिता शुभेच्छा दिता तुमचें अभिनंदन करता की एका फाटोफाट बरे प्रोजेक्ट आयज नांवारूपाक येवपाक लागले आनी आमी पळयल्यार ते जे आमचे स्वप्नांतले ह्या दिव्यांग भुरग्यां खातीर जे कार्य आसा तें आयज आमकां अनुभूती मेळपाक लागली आनी एक शॉर्ट पिरियडा भितर मेळपाक लागली कारण आनंद निकेतनाच्या मॅनेजमेंटान इतके निस्वार्थीपणान आनी इतके एफिशियंटली इतले कार्यक्षमतेन हें काम मुखार व्हेल्लें आसा आनीक जी कामां 2 वर्सां भितर आमकां पळोवपाक मेळटले आनी ताचे खातीरच लोक मुखार येतात आनी तांचे हात बळकट करतात आनी ताचो हो एक अनुभूती हो एक आमचो एक एक्सपिरियन्स की तुमी बरें काम जेन्ना करतात तेन्ना तुमकां फंड्स कमी पडना म्हणूनच आयज एक मराठीन कितें तरी एक म्हण आसा की देणाऱ्याचे हात हजार कंदुकडी आपली झोळी देणाऱ्याने देत जावे देता देता देणाऱ्याचे हातही यावे
अशा पद्धतीची अनुभूती आयज म्हाका पळोवपाक मेळ्ळी आसा. हांव चड वेळ घेना. खरें अर्थान दिव्यांगांचे बरे सशक्तीकरण जावप हे सगळ्यांचे कर्तव्य आसा आनी त्या भावनेंतल्यान आयज स्वामीजी हांगा आयिल्ले आसात आनी तांच्या पदस्पर्शान परत एक फावटी ही भुमी पावन जाली आनी जेन्ना विवेकानंदाचार्य स्वामीजी खंयचे पांय दवरतात आनी त्या पांय दवरतात ते भांगर जाता आनी ह्या भुरग्यांचें भवितव्य हे भारताचे जातलें हेचे म्हाका देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद. भारत माता की जय. तसेच सुभाष फडणवीस साहेब जे मंत्री तसेच सतीशराव माझो आसवेकर बाब गुरुप्रसाद पावसकर तसेच सगळे जण माझे स्टुडंट्स टीचर्स फ्रेंड्स बाकीचे सगळे जे बरे मागचे सगळे लोक मेंबर्स आनी त्यांची पूर्ण सपोर्ट सिस्टम खरें म्हणल्यार बरें दिसलें की इतले फास्ट बेसीचेर ही इन्स्टिट्यूट जी आसा आमच्या भितर ती प्रोग्रेस जाता. थोडे दीस पयलीं ही बिल्डिंगचें उद्घाटन जाल्लें आसा आनी आतांच